बाबईने एक घडी भरू आमचे दोळे आम्ही दांपया. ह्या रेतीर मंदिरांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. मागण्यांत आनी उपासान ओ दीस करसूंक आमी हांगासर आयल्या. केवळ आमच्या बसत न्ही, आमच्या कुटुंबांदारां बसत, आमच्या मोगाच्या मनशां बसत मागोवंक आमी हांगासर आयल्या. आमच्या मागण्या मुखांतर सभासनाक बरें जातलें त्या पातयेन आमी त्या जेजूक सोदून आमी हांगासर आयल्या. तर मोगाळ भावा मोगाळ भयणी एक घडी भरू आमचे आमी दोळे दांपया. देवाचो उगडास आमी काडया. मागण्यांत आमी सांगात मेळटा आसतना देव आपल्या पवित्र आत्म्याक आमचेर पाठयता. मोरी आनी धर्मदूत सांगात मेळून मागता आसतना पेंतेकोस्ताच्या त्या दिसा पवित्र आत्मो तांचेर देंवून आयलो आनी तांकां बळवंत केलो. तसो पवित्र आत्मो ह्या घडये म्हाका आनी तुका बळवंत करून दी, घटायेन बरोवन दी, सक्तेन बरोवन दी आनी ताचें उतर देवाचें उतर आमी आयकोंक, त्या देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक आनी तें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जियोंक त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागून घेवया. दोळे दांपया, हात उक्ते दवरया. पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागून हो नियाळ आयच्या दिसा आमी प्रारंभ करया. काळीस मोचे ताणेला तुका, मोण मोचे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मोन मुझे आशेला तुका. ए तू धन्या, ए तू सोम्या, ये तू दुनिया, ये तू सोम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. सांगात आपण या. काळीज मुझे तानेला तुका, मोन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मोन मुझे आशेला तुका. कोंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयले, पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले. कोंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयले, पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले. पयस कर मोची कंत बेसाराय, पयस कर मोची कंत बेसाराय. दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय, दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय. काळीज मुझे तानेला तुका, मोन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मोन मुझे आशेला तुका. हालेलुया. Alleluia, alleluia. सोम्या जेजू Alleluia. तुझ्या उद्धार नियाळूंक आमी हांगासर सांगाता जमल्या. तुझ्या उद्धार नियाळूंक हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या वाजता तुझे विस्नार आशीर्वाद बेसावा. आमा समेस्तांचेर घाल म्हणून मागता. पवित्र आत्म्याक आमचेर पाठय. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमी बरोव आनी तुज्या उतरा प्रकार आमचे जिवीत माडून हाडूंक आमकां कृपा बेसावा आशिर्वादां तूं दयाळेन वोत म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 दया करून बसया. भावा भयणीनो, देवाची कृपा आमी जोडणो
देवाच्या उतरा प्रकार आमचे जिवीत मांडून हाडच्या खातीर आमी समेस्त हांगासर ह्या रेतीर मंदिरांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. देवाचें उतर सखत दिवचें तें उतर, देवाचें उतर आमची जिणयेचें परिवर्तन हाडचें तें उतर, देवाचें उतर म्हाका आनी तुका ताचे सांगाता वडचें तें उतर. तर आज देवाच्या उतराचेर आमी हो नियाळ करता आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत देवा लागीं येयत जाल्यार मागणें जावन आसा एक बळादीक हातेर. आमी हांगासर संकट सांगाता मेळ्ळ्या आसता आमी कित्या पासून हांगासर आयल्या? आमी मागोंकू हांगासर आयल्या. आमी देवा लागीं आमचें उलोवणें सांगोंकू आमी हांगासर आयल्या. देवाक आमचीं बोगणां, देवाक जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें आमी ताका सांगोंकू आमी हांगासर आयल्या. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मागोंकू सबार कारणां आसात. ते खंडीत जावन आमी समेस्तां कळटा. मागोंकू सबार कारणां आसात. मरणाच्या तणीर आसलेलीं एक बऱ्या मरणा खातीर मागतात. कश्टांत पिडेंत समस्यांत आसलेलीं आमच्या जिवितांत ते कश्ट पिडा शिडा समस्ये परिहार जावं दीस म्हणून आमी मागता. तशेंच ह्या दिसांनी कठीण दग आसा आनी ही दग आसता आसतना इल्लो पावस म्हणी पडल्यार इल्लें थंड जाता. ही दग पयस वता ती एक आशा आनी त्या खातीर आमी मागता. तशेंच आमच्या मागण्या मुखांतर खंडीत जावन आमी मागल्या वेळार मोडां जातात. पावस येवचो संभाव थंयसर प्रारंभ जाता आसतना खंयच्याय घरा एका रोस आसल्यार तक्षण ती म्हणटात आज एक दीस पावस येना जाल्यार पुरो आसलो. मागण्याक कारण सबार आसात मोगाळ भावन भयणो. आमी हर एकल्यांनी मागोंकू आसा आनी मागणें जावन आसा म्हाका आनी तुका देवा मदलो संबंद घट करूंक. आमी फोनार आमी उलयता, आमच्या लागशिल्ल्या व्यक्ती कडेन आमी उलयता, पयस आसलेल्या आमच्या मोगाच्या व्यक्ती कडेन आमी उलयता आनी फोनार आमी अशें उलयता आसतना आमी एकामेका आमी कितें आमकां घडटा वा कितें विशय आसा तें आमी एकामेकांक सांगता. आनी अशें म्हज्या आनी तांच्या मदलो तो संबंद घट जाता. म्हज्या आनी तांच्या मदलो आसलेलो तो एक बांद तो वाडत येता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या करिस्माच्या काळार आमी आसा आनी करिस्माच्या काळार प्रत्येक तरान आम्हा सुमेस्तांक चड आनी चड मागोंक पवित्र सभा आपोवणें दिता. चिंदीच्या बुधवारा दिसास त्या दिसा देवाचें उतर आमी आयकून आमी कितें करीत जाय तें देवाचें उतरच आमकां दाखोवन दिलां. ह्या करिस्माच्या काळार आमी मागणें करूंक आसा, आमी उपास करूंक आसा आनी आमी दान धर्म करूंक आसा. आनी ह्या तीन रितींनी हो करिस्म आमी आचरण करूंक आसा. आनी करिस्माचो काळ म्हणटा हे 40 दीस आमी मागण्यांत करसूंक आसा, त्यागन करसूंक आसा आनी देवाचो अनुभव आमच्या जिवितांत करूंक आसा. तर हे 40 दीस म्हणलें खंय तावन तें येता. हे पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता 40 दीस म्हळ्यार एक संपूर्ण ते एक नंबर जावन आसा. आमी संपूर्ण रितींनी देवाक लागीं येवंक आसा. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 7वो अध्याय 17वी ओळ. थंयसर कितें बरोवन आसा? और पृथ्वेचेर 40 दीस बरोवन रावले, उदक वयर आयलें आनी त्या उदकांत तारू धरणीर तावन वयर गेले. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, संवसाराचें कटेपण पळयवन देव रागार पेट्टा वय. पूण त्या सगळ्या संवसारांत नोये जावन आसलेलो देवाक एक मोगाचो व्यक्ती जावन आसलेलो. देवाचें उतर ताणें पाळलें ताच्या जिवितांत. देखून ताका तो राखता आनी सगळ्या संवसाराचेर आवरू धाडटा. कितले दीस? 40 दीस. 40 दीस थंयसर पावस वतलो, संवसाराचेर आवरू आयलो. आनी उपरांत आमी वाचता निर्गमन ग्रंथांत 20 आनी 4 अवस्वर 18व्या वळींत देवाचें मुखामळ पळोवंक मोइसे सिनाय पर्वतार येता आनी थंयसर 40 दीस आनी रात तो कडसिता. सिनाय पर्वताचेर 40 दीस आनी रात थंयसर कडसिता. आनी उपरांत 40 दीस थंयसर दीस आनी रात कडसिल्या उपरांत मोइसे देवा कडचे जावन 10 उपादेश घेवन सकयल येता आसतना थंयसर देवान राखून हाडलेली ती पर्सा
देवाचेर विरोध पाताक आदार बोंब्या पुसा थंयसर कर नासतना देव परत ह्या लोकांचेर रागार पेट्टा आनी हो राग मोईचे मुखान दाखयत आसतना मोईचे आपल्या हाती असलेल्यो दोनी पोळी सकला घालता आनी दोनी पोळी फुटतात आनी परत मोईचे देवा लागीं मागता देवा ह्या परचेक तूं राखून व्हरू तांणी पाता केला वय तुजे तावण विरोध केल्यात वय पूण तुजो राग तुजो क्रोध ह्या लोकांचेर मांडी नाका म्हणून परत मोईचे मागता आनी परत 40 दीस थंयसर परत्यान सिनाय पर्वतार येता आनी मागण्यान आनी उपासान तो थंयसर कडसिता आनी उपरांत आमी वाचता मोगाळ भावने आनी भयणीनो बसयिल्ल्या गांवाक वेच्या पयलें मोईजे थोड्या लोकांक थंयसर धाडटा आनी त्या गांवाची परिक्षा करूंक आनी त्या लोकांच्या विशयांत थंयसर तर्क करूंक कसो तो लोक कसो तो गांव म्हणून पळोवचे खातीर तो मोईजे थोड्या लोकांक एका नियोगाक थंयसर धाडटा आनी ते थंयसर कितले दीस रावले थंयसर ते रावले 40 दीस त्या गांवांत ते रावले त्या सगळ्या गांवाची तांणी परिक्षा केली तो लोक कसो गी म्हणून तांणी पळयले आनी उपरांत ते 40 दीस संपल्या उपरांत ते पाटी येतात आनी मोईजे लागीं वर्ती दितात त्या गांवा विशयांत आनी उपरांत आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत एलिजा प्रवादी 40 दीस अरण्यांत कडसिता 40 दीस तो अरण्यांत कडसिता देवान दिल्ल्या काना मुखांत्र तो थंयसर बळिश्ट जाता 40 दीस आनी 40 रात एलिसा प्रवादी थंयसर कडसिता आनी उपरांत परत आमी वाचता पातकांत हांव सुटका दिवचे खातीर निनेवेचो लोक 40 दीस उपास आनी मागणे करता देव परत निनेवे गांव नाश करूंक तो पळयता तांचे ते खोटेपण पळयोवन आनी योना प्रवादीक थंयसर तो धाडटा आनी योना प्रवादी थंयसर त्या लोकांक देवाचें उतर दिता केवल तो म्हणटा केवल थोडेच दीस उरल्यात तुमी सक्कड नाश जातात म्हणटा आसतना रायदन धाकटो भुरगो पर्यंत सक्कडच ते गोणी आपल्या कुडीर न्हेसतात गोबरांत ते बसतात आनी 40 दीस मागणे आनी उपास ते करतात आनी तशें केल्ल्यान तांकां पातकांत हांव सुटका मेळटा देव वो लोकांक आनी ह्या गांवाक राखून व्हरता आनी उपरांत आमी वाचता परत 9व्या सल्ल्यामेंतांत धर्मदूतांची कृत्या 1 अध्याय 3 वळू आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण सभा रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं उलयलो पूण जिवन जाल्लो क्रिस्त परत त्या शिसांचो भावार्थ घट करीचे जाल्यार 40 दीस लागले 40 दीस पर्यंत पूण जिवन जाल्लो जेजू क्रिस्त त्या शिसांक दिश्टीक पडटा तांचो भावार्थ घट करता आनी अशें तांकां तो कुरपेन तो भरता हे आमी वाचता आनी उपरांत आमी ह्या करेजमाच्या पयल्या आयतारा दिसा आमी वाचलां जेजू आपणाची परगट जिणी प्रारंभ करच्या पयलें 40 दीस तो मरुभुमींत कडसिता उपास करून आनी मागण्यान तो कडसिता अशें मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या मुखांत्र कितें देव आमकां सांगता म्हळ्यार आमी हरएकल्यांनी निरंतर मागणें करूंक आसा निरंतर आमच्या जिवितांत त्याग करूंक आसा आनी अशें निरंतर मागण्या आनी आमच्या त्यागा मुखांत्र आमी देवाची कृपा जोडूंक आसा देखूनच आज आमी हांगासर आमी नियाळ करता आमी हरएकल्यांनी मागणी करी जाय मागण्या शिवाय दुसरें हातेर आमच्या जिवितांत खंयचेंच ना आमच्या जिवितांत सक्कडच आमच्या जिवितांत आसा जावंक पुरो पूण खंडिसावन मोगाळ भावनेन भयणो जर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत मागणें ना तर म्हज्या आनी तुजे जिविताक खंडीत जावन अर्थ ना त्या खातीर पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांत्र आज आमी नियाळ करया कित्याक आमी मागणें करूंक आसा मागण्याची कित्याक गरज आसा आमी मागणें करून कितें फायदो आमी जोडटा की म्हणून ह्या विशयांत आमी आज हांगासर आमी नियाळ करता तर मोगाळ भावनेन भयणो मागणें म्हणल्यार कितें मागणें आमी कित्याक करी जाय मागणें करून कितें फायदो असली साबार सवालां हांगासर आसलेल्या आमा सुमेस्तां दोसतात आनी प्रत्येक तरान आधुनीक युवक युवतींक दोस्ती तीं सवालां जावन आसात आमी कित्याक मागा जाय तूं कित्याक रेती रेख येताय रेती रेखन कितें फायदो तुवें जोडलाय असलीं सवालां
आमच्या मुखार थोडी उडयत आसतना कसली जबाब तुझेडे आनी मुझेडे आसा मोगाळ भावन भयणो. जर जेजू क्रिस्तान 40 दीस आनी रात कित्याक उपास करून मागणें केलें, आमी येदळूच वाचलें सबार व्यक्तींनी कित्याक उपास आनी त्याग करून त्या देवाची कृपा तांणी जोडून घेतली. मोगाळ भावन भयणो, मागणें जावन आसा एक विशिश्ट सकत आमसाण्याचें काळीज गोडसाण करूंक शकता, दुखेस्त काळीज सुखेस्त करूंक शकता, दुबळें काळीज ग्रेस्त करूंक शकता, पिशांक बरें करता, भिवकुऱ्यांक धैर्यादी करता, पिडेस्तांक गूण करता. हर एका संदर्भार हर एका रितीचो पर्याय आमकां मेळटा केवल मागण्या मुखांतर मात्र. पूण आज मोगाळ भावन भयणो, आज आमी विचारता, आज आमी पळयता, आज मागणें करूंक कोणा कडेन वेळ आसा. आज सभा जाणांनी म्हणचे उतर हें जावन आसा, आज आमचे कडेन मागणें करूंक वेळ ना. आज सभा जाणांक आज मागणें करूंक आमकां वेळ ना. पूण उडास दवरया मोगाळ भावन भयणो. पयलें आमच्या पुर्वजां कडेन आळ्यान वांटूंक मिक्सी नासली. कितें आसलें? तांचे कडेन वान आसलें, मिक्सी नासली. आमच्या पुर्वजां कडेन वस्तू रुमळूंक वॉशिंग मशीन नासलें. कितें आसलें? वस्तू रुमळूंचो तो पातोर आसलो. आदी आमच्या घरा गॅस नासलो, गॅस स्टोव नासलो, पूण कितें आसलें? रान्नी आसली आनी लांकूड आसलें. आनी आमच्या घरा आदी टीव्ही नासली. कितें आसलें त्या घरांत? थंयसर मागणें आसलें, थंयसर उलोवणें आसलें. पूण मोगाळ भावन भयणीनो, आज उडास दवरया, आज आमचे कडेन कितें सकट आसा. आज आळ्यान वाटी जाय जाल्यार कसलेंय खंयच्याय मासलेचें जावं दी मासाचें जावं दी, एक आळ्यान वाटी जाय जाल्यार सड्ड म्हळ्यार कितलो वेळ लागता? एक 5 मिनिटां नाजाल्यार 10 मिनिटांनी आळ्यान वांटूंक जाता. पयलें अर्दो घंटो 1 घंटो वान गुंडयची आसलेलो आनी 1 घंटो अर्दो घंटो आळ्यान वांटूंक जाय आसलेलो. तशें म्हणल्यार आमी अर्दो घंटो आज आमी उरयला. आदी एका सकाळीं वस्तू काणकोण गेल्यार सकाळीं जावन दनपार पर्यंत वस्तू रुमळूंचेंच जावन आसलेलें. त्या पात्राक घासून घासून अर्दो दीस वेतालो. पूण आज वॉशिंग मशिनांत घाल्यार थंयसर वस्तूर उमळून रेडी जाता. अर्दो दीस आमी आज उरयला. तशेंच आदी उजो करचें म्हणल्यार एक कस्ताचें काम जावन आसलेलें. आनी पावसांत उजो करचें म्हणल्यार सांगचें नाका. ती एक आवय आतां पिर्लो काणकोण पुंकोणूच रावल्यार सगळ्या तोंडार सगळ्या केंसांचेर इतलो गोबोर गी एक सैताना बरें दिसतालें. पूण आज गॅस आसा, स्टोव आसा, बेगीनच रांदप रेडी जाता. इतलो वेळ आमी उरयला. आनी उकड्या तांदळाचें शीत करचें म्हणल्यार सांगचें नाका. आमी आज वेळ उरयला. आज आमी सक्टांती आज आमी टायम उरयला. विचारल्यार आज आमी म्हणटा आमचे कडेन टायम ना, आमचे कडेन वेळ ना. आज कोणाक टायम ना? वॉट्सॅपाक टायम आसा, फेसबुकाक टायम आसा, इंस्टाग्रामाक टायम आसा, खबरो करूंक टायम आसा, खबरो उलोवंक टायम आसा, टीव्ही पळोवंक टायम आसा. पूण टायम दिल्ल्या त्या देवाक टायम दिवंक आज आमचे कडेन टायम ना. टायम दिल्ल्या त्या देवाक टायम दिवंक आज आमचे कडेन बिलकुल टायम ना. टायम ना न्ही भावा भयणीनो, आज आमकां मागोवंक नाका. आज सभा जाणां म्हणटात लॉकडावना वेळार 3-4 म्हयने 5 म्हयने 6 म्हयने आमी टीव्हीर मीस पळयलां. आमी थंयसरच मागणें केलां, आमी मिसाक गेल्या गे, आमी कुंभारकान गेला गे. पूण आतां घाल्याक आमी मिसाक वचात जाय. आतां आमी कित्याक इगर्जीक वचात जाय. आतां कित्याक आमी दोतोन शिकात जाय. तर मोगाळ भावन भयणीनो, आज आमी खंयच्या अंतर आसां, खंयचे मेट आज आमी काण आसां ते आमकांच आमी विचारया. काळ आसलो सांजेची 7 वरां जालीं म्हणटा आसतना कुटुंबाची सर्व सांगाता मेळटले, सांगाता मागणें करतले, वडिलांचे बेसांव मागची. ती एक भोव अपुरबायेची रिवाज आसली. पूण मोगाळ भावन भयणीनो, आज आमच्या कुटुंबांत टीव्ही प्रोग्रामाक लागून आज आमच्या कुटुंबाचें टायम टेबल आज सेट जालां. आज टीव्ही प्रोग्रामाक आज आमी प्रमुख जागो दिला. उरल्या सक्तगी आज देगेक दवरला. उरलो टायम ताका आमी आज दिवन आसलेल्या. काळ आसलो आजो आजी नाल्यार आवय बापूय आपल्या भुरग्याक उस्क्यार घेवन आतां एक वाटली घेवन शीत गावयता आसतना म्हणटाले कितें म्हणून आले, जेजू कोको दी मेमे दी आम करता. कित्याक आदी कळोवन आसलेलें आमकां कोको दिवचें मेमे दिवचें देवान मात्र. पूण आतांच्या पिळगेक इसारा मोगाळ भावन भयणो, कोको मेमे पाप्पा दुबाय तावन दिता.
आतांची पिळगी हे परी म्हणटात कित्याक आमच्या कडेन बँकांत FD आसा, केल्लो जागो आसा, बांदलें घर आसा, देव आमकां नाका, देवाचो आमकां विसर पडला. कित्याक आवय बापूय गळोवन घालतात ते दितात, देवाचो विसर आज आमकां पडला. पूण त्या देवाचो उगडास आमकां केदाळ वेता मोगाळ भावन भयणो. केदाळ त्या देवाचो उगडास खंडीत जावन आमकां वेता. केदाळा त्या कोडयालचे डॉक्टर म्हणटा म्हज्यान कांयच करूंक जायना, बेंगलोर शिफ्ट करा. आनी बेंगलोरचो डॉक्टर म्हणटा म्हज्यान कांयच करूंक जायना, मुंबय शिफ्ट करा. आनी तवळ आमचे दोळे उक्ते जातात. त्या देवा मुखार येता हांव, दिंबयेर पडटा हांव, जेजू हांव क्रिस्त हांव तुजोच, हांवें बाप्तिस्म घेतला, म्हाका तूं पाव, म्हज्या भुरग्यांक तूं पाव, म्हज्या कुटुंबाक तूं पाव. केदाळ आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, केदाळ आमच्या जिवितांत संकश्ट येतात, केदाळ आमच्या जिवितांत पिडा वयर पिडा येतात, केदाळ आमच्या कुटुंबांत निराशपण भोगता. तवळ मात्र त्या देवाचो उगडास आमकां येता. आमी रेतीर एकदां उंताव, आमी नवें हाती घेता आनी तें करता, ही कार्यां करता. पूण चक्कड जाल्ल्या उपरांत कार्य जालें, वयच मेलो. चक्कड आमकां मेळ्ळ्या उपरांत ती नवें येनात, ती रेतीर येनात, सकडच आमच्या जिवितांत बंद. तर मोगाळ भावन आनी भयणो, म्हज्या जिवितांत सर्व बरें आसता आसतना देव नाका, म्हज्या जिवितांत सर्व बरें आसता आसतना म्हाका मागणें नाका, रजार नाका, हंकारान आमी बडटा, हंकारान जियेता. तितलें मात न्हय, जो कोण मागण्याक येतात, जो कोण रेतीरेक येतात, जो कोण नोवेनाक येतात, तांकांय आमी तुक लायता. तूं नोवेनाक वचून कितें करताय, तूं रेतीरेक वचून तूं कितें करताय. अशें रेतीरेक येता आसतनाय, नोवेनाक येता आसतनाय, मागणें करता आसतनाय आमकां तुक लावची व्यक्ती साबार जावन आसात. हंकारान, कित्याक आमचे कडेन उण रगत आसा, त्या खातीर आज हंकारान आमी बडटा आनी हंकाराची उतरां आज उलयता. वेचीक पुताची ओपार आमी आयकल्या, सर्व आसलेलें ताच्या जिवितांत. त्या खातीर धाकटो पूत कितें करता, हंकारान तो बडटा. आपल्या बापय लागीं हंकारान तो बडटा. बापयचो मोग तो नियाळूंक तो फाटीं सरता, हंकारान बडटा. बापय कडेन आस्तबदीक आसा, ही आस्तबदीक म्हाका जाय जाय, म्हजो वांटो म्हाका मेळा जाय म्हणून तो चिंता आनी आपल्या बापयचेरच झगड्याक रावता, हंकारान बडटा. आस्तबदीक तो घेता आनी कसो तो चलता, हंकारान तो चलता. हंकारान आपल्या बापयचें घर सोडून तो चलता. चलता आसतना तो हंकारान येता, पूण फाटी येता आसतना तो कसो येता, आपणाकच बागोवन येता. हंकारान गेल्लो तो मनीस फाटी येता आसतना कसो तो आयलो. मोगाळ भावन भयणो, आज हांव आनी तूं हंकारान बडटा सांग पुरो. देवाचो उगडास आमकां ना सांग पुरो. आमच्या पिळगेक देवाचो उगडास ना सांग पुरो. आमच्या कुटुंबांत असलेल्या सांद्यांक देवाचो उगडास ना सांग पुरो. हंकारान आमी बडटा सांग पुरो. पूण मोगाळ भावन भयणो, आमी साबार पडी चिंता, ताणें बदला जाय, जेजून बदला जाय, देवान बदला जाय. न्हय मोगाळ भावन भयणो, वेचीक पुताच्या ओपारेंत आमी आयकता, पूत बदल्लो की थंय, बापय बदल्लो की वा पूत बदल्लो. खंडीत जावन थंयसर पूत बदल्लो, बापय बदलो ना. बापय आसल्या बरेंच आसलो, कित्याक हंकारान बरलेलो पूत पूत बदलता. आमी देवाक बदलूंक शकचे नाका मोगाळ भावन भयणो. आमच्या मागण्या मुखांतर आमी देवाक बदली ना, पूण आमी बदला जाय. हांवें आनी तुवें बदला जाय, तुजें आनी म्हजें जिवीत बदला जाय. देवाक आमी बदलूंक सांगचे नाका, बगर आमी बदला जाय. तो देव एक पटी बदललो तें आमी जाणा आसा. आमी येदळच वाचलें, नोयेच्या काळार तो बदललो, सगळ्या संवसाराचेर आवृताणें धाडलें आनी उपरांत तसो देव सुटसुरता आनी मुखार असलें सन्निवेश ह्या संवसाराचेर हांव हाडचो ना म्हणून तो देव सुटसुरता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, उडास दवरया. आमच्या पातका धर्मान देवा लागीं येवंक आमी फाटीं सरता, मागणें करूंक फाटीं सरता. सिराकाचो ग्रंथ 5वो अध्याय 1 वळींत हांव आमी वाचया. 5वो अध्याय 1 वळींत हांव भोव अपुरबायेन थंयसर बरयलां. भोव अपुरबायेची उतरां ती आमी आयकुया. तुजे ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेनी दवरी नाका, वा म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा नाका. तुज्या ग्रेस्तकायेचेर तूं पातयेनी दवर नाका. उडास दवरा मोगाळ भावन भयणीनो. आनी म्हजे कडेन सकडच आसा, म्हज्या जिवितांत सकडच आसा. साबार व्यक्ती ते म्हणा लागले, आज आपणाक लिपोवन आसात, भायल्या गांवांत ते लिपोवन रावल्यात. साबार व्यक्ती आसली आमच्या संवसारांत, आमच्या देशांत. तुज्या ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेनी दवर नाका. म्हजे सगळे सकड आसा म्हणून त्या देवा कडेन लागीं येवंक तूं फाटीं सरनाका. उपरांत तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदोवण्या फाटल्यान वसा नाका. तुजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका, कित्याक
सर्वेस्पोर तुका केस्त लायलेल्या बागर रावन सोना आमच्या लागीं साबार व्यक्ती आसात. म्हाका पदवी आसा, म्हाका नांव आसा, म्हाका अधिकार आसा. त्या देवा कडेन कित्याक येत जाय, मागणें कित्याक करीत जाय, मिसा कित्याक वचत जाय. सकळ म्हज्या मुठी भितर आसा. म्हाका कितेंय करीत, तुज्या काळजाच्या वंदवणे फाटल्यान तूं वचना नाका. तुका कोणी आलोवचे मनीस नात म्हणून अशें तूं चिंती नाका. भोव आपुरबायची उतरां मुखार सून. हांवें पाताक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणा नाका. कित्याक सर्वेस्पोर भोव सोंसणीक बॉक्साणें मेळटलें म्हूण पातयो न्हू, पातका वयर पाता करी नाका. ताची काकूळ तूं वडो आनी सगळीं म्हजी पातकां तो बक्षिता अशें म्हणा नाका. कित्याक काकूळट आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात आनी पातक्यांचेर तो रागान पेटता. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, बरो आपुरबायची उतरां ही सिराकाचो ग्रंथ 5 अध्याय 1 वळीत हांव तुमी वाचसा. परत हांवें पाताक केलें, कितें जालें म्हाका नास. आज हांवें पाताक केलें, फाल्यां हांव पाताक करतां, परवा हांव करतां, म्हाका कांयच जावना म्हणून चिंती नाकात. त्या देवाक खंयच्या दिसा क्रोध अडिजे तें ताका बरें करून कळटा. दोरी लांब सोडल्या जावंक पुरो, पूण एक दीस ती दोरी ओडटलो आनी त्या वेळार तुका अवकाश मेळचो ना तुज्या पातकांक बोगसाणें मागोवंक. त्या वेळार तुका अवकाश मेळचो ना त्या देवा कडेन धांवून येवंक. त्या वेळार तुका अवकाश मेळचो ना जेजू क्रिस्ताक क्रिस्त प्रसाद रुपान तुका सेवंक. आज कितले व्यक्ती आसात जेजूक सेवीन आसतना निमाणे घडये प्राण सोडुल्ले. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पातका वयर पाताक तूं बांदून आडी नाका. कितेंच तुका जावना म्हणून तूं चिंती नाका. तुज्या ग्रेस्तकायेचेरच तुजी आशा दवरी नाका. ताचे लागीं पाटी पडटोंक तूं गळाई करिनाका. कित्याक ताचे कडेन सोंसणीकय आसा, ताचे कडेन बोगसणय आसा, ताचे कडेन क्रोधय आसा. देखूनच मागण्याचो विसर तुज्या जिवितांत केदींच पडना जावं दी. तुका बरें आसता आसतना वा तुज्या जिवितांत कश्ट आसतना त्या देवा लागीं पाटी पडटोन ये. आनी सबार जाणांनी आमी चिंतचे आसा मोगाळ भावन भयणीनो. हांव मागण्यार आसा, हांव रेतीरेक वेतां, हांव मिसाक वेतां, हांव मिसाचें बलिदान हांव भेटोवन आसा, हांव वॉलिंटियर जावन हांव सेवा करन आसा. जाल्यार म्हज्या जिवितांत कित्याक कश्ट, जाल्यार म्हज्या जिवितांत कित्याक समस्ये, कित्याक म्हज्या कुटुंबांत असले समस्ये सन्निवेश म्हज्या जिवितांत. अशें सबार फावटी आमी चिंताव आनी मागण्याक वेच्यान आमी बंद करताव. सबार फावटी सबार व्यक्ती आसा. हांव 10 नोवेनां केलीं, हांव 1 वर्स हांव रेतीरेक वेतां, म्हजें जिवीत आसल्या बरींच आसा. म्हज्या जिवितांत कश्ट येवनूच आसात, समस्या येवनूच आसात म्हणून आमी मागणें थंयसर बंद करताव. पूण मोगाळ भावन भयणो, देव आमच्या जिवितांत कश्ट दिना. देव आमच्या जिवितांत केदींच समस्या हाडिना. म्हज्या आनी तुज्या खोट्या जिविता मुखांतर आज ते समस्ये म्हज्या जिवितांत येवंक पुरो. पूण थोडे फावटी देव तुजी आनी म्हज्या भावार्थाची परीक्षा करचे खातीर तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत कश्ट येवंक पुरो. आमी जाणा आसा खंयच्या रुखार सड्ड आंबे आसात, फळ आसा, त्या रुखाक सड्ड पातोर पडचे. कांयच फळ नासलेल्या रुखाक केदींच पातोर पडनात. तशेंच जर तूं भावार्थांत जियेताय जाल्यार, जर तूं मागण्यात आसाय जाल्यार, तर तूं रेतीरेंत आसाय जाल्यार तुज्या जिवितांत थोडे कश्ट येतात, समस्या येतात. भावार्थाचो बापूय अब्रामाच्या जिवितांत कश्ट आयले. ताच्या जिवितांत ताची भावार्थाची परीक्षा आयली. ताका भुरग्याचें देणें नासलेलें. निमाण्या म्हणजे ताच्या म्हाताऱ्या प्रायर ताका भुरगो जल्मालो. कितले कश्ट ताणें ताच्या जिवितांत ताणें सोंसल्यात. ताच्या जिवितांत क्रिस्त काय आसलेलो, व्हडलो एक व्यक्ती तो जावन आसलेलो, पूण ताच्या जिवितांत एक भुरग्याचें देणें नासलें. कितली एक ताणें लोकां धांवन ताणें ती सोंसल्या जावंक पुरो. इन्सल्ट ताणें सोंसल्या जावंक पुरो. तशेंच मोगाळ भावन भयणो, जॉबाच्या जिवितांत कितले कश्ट ताणें सोंसल्यात. चिंती नाकात. हांव मागण्याक वेतां, हांव रेतीरेक वेतां, हांव मिसाक वेतां, कित्याक म्हाका जिवितांत कश्ट आयल्यात, पिडा शिडा आयल्या म्हणून चिंती नाका. ताका जवाब जेजूच दिता शुभ वार्ते मुखांतर. जुवांवचे शुभ वार्ता 15 अध्याय 1-3 वळी पर्यंत. हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनासलेलो हर एक फांटो तो कातन घालता. उडास तो मोगाळ भाव म्हयनो, म्हजे सवे आसून फळ दिनातलो एक फांटो तो कातन घालता. आमी क्रिस्तांव जेजूचे पाटलावदारी, जेजू क्रिस्ताक आमी कुमगार आमकां सेवता आनी आमी चिंता आमीच परफेक्ट म्हणून. म्हजे सवे आसून जर तूं फळ दिनाय जाल्यार, त्या क्रिस्ता खातीर तूं जियेनाय जाल्यार, क्रिस्ताची मौल्य तूं प्रसार करनाय जाल्यार तुका तो कातर्न घालता. केवळ क्रिस्त म्हणल्या खातीर न्हय मोगाळ भावन भयणो. क्रिस्त म्हणल्या प्रकार म्हाका देवाची कृपा जोडून घेना.
क्रिस्तांव म्हणटा आसतना हांव क्रिस्ता खातीर जियोंक आसा. उपरांत आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा. हे उतार भोव अपुरबायचें. आनी जो कोण फळ दिता तो आनीकी चड फळ दिवच्या खातीर बाप सत्यो सवार्ण बेणटा. आमी गुलाबाचें जड आमी कातरताव. कित्या पासून आमी कातरताव? तातूंत एक नवो गुलाब येवच्या खातीर. आमी कातरल्यार मात्र ट्रीम केल्यार मात्र एक नवो गुलाब येता, नाजाल्यार तशेंच तें वाडटा. तशेंच आमी फळ दिता, रेत्रेक येता, मागण्याक येता, मिसाक वेता, आमी फळ दिता, जेजू खातीर आमी जियेता. आनी आमी आनीकी अदीक फळ दिवच्या खातीर, आनीकी अदीक त्या मागण्यात आसच्या खातीर, आनीकी अदीक आमी भावार्थान जियोवच्या खातीर जेजू क्रिस्त देवच आमकां सवार्ण बेणटा. सांग पुरो, म्हज्या जिवितांत कश्ट येवंक जावंक पुरो, म्हज्या बिझनसांत म्हाका एक मार पडोवंक पुरो, म्हज्या परिक्षेंत एक म्हाका मार पडोवंक पुरो, म्हज्या लायफांत म्हाका एक मार पडोवंक पुरो. हे मार न्हय भावा भयणीनो, देव तुजी आनी म्हजी परिक्षा करता जावं पुरो. ताचे लागीं आमी रावच्या खातीर, जर आमी ताचे लागीं रावना जाल्यार तो आमकां कातरन घालता. आनी जर आमी फळ दिता जाल्यार आमी आनीकी अदीक फळ दिवच्या खातीर तो आमकां सवर्ण बेणटा. देखूनच मोगाळ भावन भयणो, आमी जेजू लागीं दावाज जाय. सो तो जेजू आमकां आपयता आसतना आमी ताचे लागीं ना जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी नस्त आमी भोगतले हांव, आमच्या जिवितांत कश्ट आमी भोगतले हांव. केदळा जेजून आपयता आसतना ताचे लागीं आमी आसा, त्या दळा जेजूय आमकां पावता. इसाया प्रवादीचो पुस्तक 50 अवस्वर 2 वळ अशें म्हणटा. हांव आयलो तेन्ना कित्याक कोण सुतयनातलो, हांवें उलो केलो तेन्ना कित्याक कोणेंच जाप दिली ना. वय उडा आसतो मोगाळ भाव भयणो, हांवें तुका उलो केलो पूण तुवें जाप दिवं नाय. हांवें तुका आपयलो, तुवें म्हाका जाप दिवं नाय. पूण आतां तूं आपयता आसतना हांव कान दितलो गी. खंडीत जावन मोगाळ भावन भयणो, कित्याक जेजू आमकां ताचे लागीं आपयता आनी तो वळ आमी जेजू संगी आमी वचना हांव जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या गरजे वेळार हांव केवळ ताचे लागीं धांवल्यार म्हज्या उतरांक म्हज्या मागण्याक कान दीत गी म्हणलें एक सवाल आमच्या मुखार आसा. जर हांवें आपयता आसतना तुवें कान दिवं नाय, हांवें तुका उलो करता आसतना तुवें म्हाका कान दिवं नाय, आतां तुज्या गरजेंत तूं आपयताय, हांव कान दी जय गी. वय मोगाळ भावन भयणीनो, तर उडा आसतो वरया आमी मागणें कित्याक करीत जाय. मागणें म्हणल्यार कितें? मागणें जावन आसा आमचें काळीज देवांतय उबारचें जावन आसा. आमी सकयल हांगासर आसा, मागण्याक आमी येता, आमी आमचें काळीज देवांतय आमी उबारता आनी बरे वस्तू ताचे तावन आमी मागोवन घेता. एक बापूय बरे वस्तू आपल्या भुरग्यांक दिता गी, तशेंच मागण्या मुखांतर देवा बापा तावन आमी बरे वस्तू मागून घेता आनी सर्वांच्या बरो वस्तू जावन आसा त्या पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या जिवितांत मागोवन घेता. त्या खातीर आमी मागण्या घेता आनी मागण्यांत आमी कितें करी येता. आमी त्या मागण्या वेळार आमी मागी येता, आमी उलोव येता, आमचे संतोश, आमचे दूख, आमची बोगणां ताचे लागीं आमी वांटून घेवं येता. देखूनच मोगाळ भावन भयणो, आमी मागण्या घेता आसतना आमची बोगणां आमी ताचे लागीं सांगता. एक रैत सदां दीस आपल्या वावरा खातीर, ताच्या गाद्या खातीर, गाद्यान काम करच्या खातीर तो एका इगर्जीच्या दारवट्या मुखल्यान तो 500 जातालो. आनी केदाळा पर्यंत हर एका दिसा तो तेणें 500 जाता आसतना त्या इगर्जीच्या दारवंत्या मुखार थोडो वेळ उबो रावतलो, मागणें करतलो आनी मुखारसून वेतालो. आनी पाटी येता आसतना तशेंच थंय तावन तो येतालो, आपल्या गाद्यान काम मुगदण तो पाटी येता आसतना एक घडी भर इगर्जीच्या दारवट्या मुखार उबे रावतलो, मागणें करतलो आनी पाटी घरा येतालो. आनी हें पळयलें पिरगजीचो विकार एक दीस ह्या रैताक विचारता, तूं सकाळीं वेता आसतना तुज्या तोटाक वेता आसतना एक घडी भर हांगा रावताय, मागणें करताय आनी मुखार वेताय, आनी पाटी येता आसतना तूं हांगा येताय, एक घडी रावताय आनी पाटी वेताय, तूं कितें म्हणून मागणें करताय म्हणून विकार विचारता आसतना तो रैत म्हणटा, हांव कांयच मागणें करना, हांव ताका पळयतां तो म्हाका पळयता, हांव ताका पळयतां तो म्हाका पळयता. वय मोगाळ भावन भयणो, मागण्या मुखांतर हांव ताचेर नदर घालीत जाय आनी केदाळा हांव ताचेर नदर घालतां, तो आमचेर नदर घालता. आमी मागण्या वेळार आमी दिंबयेर पडटा, दिंबयेर पडटा म्हणल्यार त्या जेजू मुखार आमी दाखयता, हांव कांयच न्हय जेजू, हांव तुजो अर्दो. म्हणजे आमी दिंबयेर पडटा आसतना हांव अर्दो जावन आसा, हांव
उबे रावन अहंकारान बडचें न्हय आमी मागण्याक वयता आसतना ओके थोड्यांक पांय दूख आसात गांठी दूख आसात तशें म्हणचें न्हय पूण थोडे फावटी आमी आसा व्यक्ती आमी पळयता आमी जेजू मुखार वयता आसतना आमी दिंबयेर पडा जाय जेजू कडेन सांगचें हांव केवल तुजे मुखार अर्दो व्यक्ती तुमचो बळिश्ट तुमचो श्रेश्ठ हांव जावन आसा अर्दो आनी उपरांत आमी कितें करता हात जोडटा आनी तकली बागयता म्हणल्यार ताचे मुखार हांव आपणाकच खाली करता हांव कांयच न्हय तुमचो सर्वस्व म्हज्या जिवाचो आनी थोडे फावटी आमी हात उबार करता आनी मागता म्हणजे हांव शरणागत तुका कशें एक चोर पोलिसां मुखांतर हात उक्ते दवरता आनी आपणाकच शरणागत जाता तशेंच त्या देवा मुखार आमी हात उबारचे म्हळ्यार आमकांच आमी ताका समर्पण दिवचें म्हजे वरणी कांयच ना ह्या रित्या हातांनी हांव ह्या संवसाराक आयलां ह्या रित्या हातांनी हांव पाट येतलो म्हणून तें आमी दाखोवचें जावन आसा देवा मुखार मागण्यांत न्हय अहंकारान पडचें आमी थोडे फावटी आसा अशें हात बांदून आमी हांगासर मागण्याक आमी रावता कुंभार सेवंक येता आसतना अशें हात बांदून आमी वेता मोगाळ भावन आनी भयणो उडास दवरया मोडटा आसतना आमकां पेटयेंत घालता आसतना आमचे हात अशें बांदिनात आमचे हात जोडून आसतात ते आमी उडास दवरया देवा मुखार आमी येता आसतना हांव म्हाकाच खाली कर नांव वेता ते आमी उडास दवरया इगर्जेक वेता आसतना मागण्याक वेता आसतना की आमी हात बांदून बसचे न्हय हात बांदून आमी देवा मुखार आमकांच आमी दाखोवचें न्हय मोगाळ भावन भयणो हें जावन आसा खालतेपणू आमी देवा मुखार दाखोवंक आसा तर कित्याक आमी मागणी करीत जाय आनी आमी कशें मागणें करीत जाय तें आज देव आमकां दाखोवन दिता देखूनच गरज नासतना कोणूच मागनात मोगाळ भावन भयणो सकडच आसता आसतना कोणाकच मागोवंक मोणी येना केदेंच आमच्या जिवितांत गरज नासता आसतना कोणूच आमी मागना आनी सकड आमच्या लागीं आसता आसतना आमकां मागया म्हणून आमकां भोगना देखूनच मागण्या शिवाय आमी जियोंक सकना तें आमी उडास दवरया आमकां रूपीत केल्लेंच मागणें करूंक त्या खातीर देवा लागीं आमी मागा जाय पेद्रूचें पयलें पत्र 5वी ओळ 5वा स्वर 7वी ओळ अशें म्हणटा सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सू तुमची जतन घेता जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देमसार गरोज घालतेल्या सिंवा बरी कोणा गिळचे म्हण सोदून भोंवता भावार्थान तीर रावन तांकां तुमी मुखार रावा उडास दवरा मोगाळ भावन भयणो सगळो तुजो हुस्कोच ताचेर तो सोडा भावार्थान ताच्या मुखार येया ताचे समस्ये तुमी ताका सांगा आनी तो तुमची जतन करतलो तो तुमकां राखतलो तो तुमकां सांबाळटलो आनी आमी कशें मागा जाय तें लुकाच्या शुभ वार्तेंत 18व्या अध्यायांत एका वळींत आमी वाचता एक ओपार थंयसर आमचे मुखार दवरल्या आमी कशें मागा जाय त्या विशयांत आमकां सांगलां आमी मागण्यांत कशें करीत जाय कशें त्या देवा मुखार येत जाय दैर सुखय नासतना सदांच मागणें करीत जाय म्हूण शिकोवच्या खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली ह्या ओपार जेजू सांगता ही ओपार आमी आयकुया एक शहरांत एक नित्य करता आसलो देवाची भिरांत जावं मनशाची पर्वा जावं ताका नातली त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली ती ताचे सरशी केदाळ येवन अशें म्हणटाली न्याय कर म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखोवन व्हर जायतो काळ पर्यंत निती करत तिका काणच हालयना जालो पूण उडास दवरा मोगाळ भावन भयणो ही एक ओपार जेजू कित्याक असो सांगता धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करीत जाय म्हणून जेजू ही एक ओपार सांगता एक विधव स्त्री एका निती करता मुखार वेता सदांच एक न्याय करन नीत करन दी म्हणून ती परतून मागता पूण जाल्यार तो निती करत तो तिच्या उतराक तो कान दिना पवित्र पुस्तकच म्हणटा तो देवाक भियेनातलो मनशाची पर्वा करिनातलो वो निती करत तो व्यक्ती ह्या व्यक्तीक न्याय करन दीत गी म्हणून सांगच्या खातीर ही एक ओपार थंयसर सांगल्या मोगाळ भावन भयणो उपरांत आमी वाचया पूण अक्रेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखिना खरें तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत करून दितलो ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करन म्हजो जीव कातली उपरांत सोम्यान म्हळें
त्या खोट्या नीती करताना कितें म्हणलें तें तुमी आयकल्लें न्ही वे तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतेल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर दिवचो ना गाय वय मोगाळ भावन भयणो आपणा लागीं दीस रात कळनासतना मागणे करच्या आमा सुमेस्तांक देव नीत करून दिनांगी देवाक लेखा नासलो देवाक वळख नासलो मनशाची पर्वा करिनासलो तो निती करत ह्या विदेवश्रीयेचें नाका तिची इराराय नाका तिची कारांताय नाका तिका कशें म्हणी हांव दान वेता म्हणून तो तिका एक नीत करून दीत जाल्यार वो खोटो निती करता तिका एक नीत करून दीत जाल्यार सदां दीस रात म्हणल्या भाशेन त्या देवा मुखार परतून मागतल्या आमा सुमेस्तांक तो देव नीत करून दिनासता गिन रावात की खंडीत जावन देव आमचे मागणे आयकनासतना रावात की बिलकुल ना तो देव खंडीत जावन आमचे मागणे आयकतलो देव खंडीत जावन आमच्या मागण्याक तो कान दितलो आनी एक ओपार थंयसर आसा की तें लुकाची शुभवार्ता 11वो अध्याय 5वी ओळ उपरांत जेसू तांकां सांगी लागलो तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या आनी तो मध्यानेर ह्या इश्टा सरशी वेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे उसने दी पैणार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचीत आमगेर येवन पावला ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा म्हाका दोशी नाका दाराक कीळ घाल जाल्या म्हजीं भुरगीं म्हज्या पासल्यान न्हिदल्यांत मोगाळ भावन भयणो आयकावी आमी एक इश्ट आनी एकल्याच्या इश्टाच्या घरा वेता तो आपल्या घरा एकलो पयनारी आयला ताका कितें दिया म्हणल्यार ताच्या घरा कांयच ना आनी एकल्याच्या इश्टाच्या घरा इश्टाका ते खातीर तो ताच्या घरा वेता आनी तो इश्ट जर म्हणात हांव न्हिदोन आसा म्हजीं भुरगीं बाळां न्हिदल्यांत आतां म्हाका दोशी नाका आमी सक्कट न्हिदल्यांत ह्या मोद्याने रातीक येवन तूं म्हाका दोशी नाका जाल्यार तो इश्टा खातीर कितें करूंक सकात मुखार आतां उठून तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना हांव तुमकां सांगता इश्टागते पासत उठून तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विसारलेले खातीरपणी उरतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो वय मोगाळ भावन भयणो जर ताका कश्ट जाता उठोन ताका कितें दिया म्हळ्यार कश्ट जाल्यार खंडीत जावन वो लज नासतना मागता न्ही लज नासतना ह्या रातीक आयला न्ही जाल्यार त्या खातीर म्हणी तो उठोन ताका कालेंपणी दिनासतना तो रावचो ना मोगाळ भावन भयणो देवा मुखार आमी वेता आसतना ताका वेळ ना आमी खंयच्याय वेळार ताचे कडेन मागयेत खंयच्या वेळार ताचे लागीं येवयेत आनी तो आमचे मागणे आयकता तो आमकां पावता आमच्या मागण्याक तो कान दिता देखूनच जेजू म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी उक्तें जातलें त्या पातयेन आमी मागा जाय तर मोगाळ भावन भयणो आमी कशें आमी मागोन आसा थोडे फावटी आमी स्वार्थान आमी मागता थोडे फावटी आमी स्वार्थान आमी मागता आनी कशें एक दीस एक आवय आपल्या दुवे खातीर ती मागोवंक गेली खंय आनी दुवे खातीर आपल्या जेजू कडेन मागोवंक वता आसतना ती म्हणटा हांव म्हजे खातीर मागोवंक येवना म्हजे दुवे खातीर हांव मागोवंक आयल्या म्हाका तुवें कांयच दिना जाल्यार वणना पूण म्हज्या दुवेक एक बरो घोव मेळ्ळा अशें कर म्हाका तुवें कांयच दिलें जाल्यार वणना पूण म्हज्या दुवेक बरो एक घोव मेळ्ळा अशें कर म्हळ्यार म्हज्या दुवेक बरो घोव मेळ्ळ्यार म्हाका बरो जावय मेळटा म्हणून स्वार्थान आमी मागता थोडे फावटी आमी चिंता देव पेद्दा देव बेप्पा अशी आमी देवाची परीक्षा आमी करता स्वार्थान आमी ताचे मुखार आमी येता आनी ताची परीक्षा आमी करता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी नितळ जावन एका मनाची आमी जावन मागा जाय आनी प्रत्येक तरान आमा सुमेस्तांक देवान शिकयलां आमी सांगाता मागोंक आसा आनी जो कोण सांगाता मागता थंयसर देव आसा आनी हेंच आमी वाचता पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांतर माथेवाची शुभवार्ता 18वे अवस्वर 20वी ओळ जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांच्या मदगात वय मोगाळ भावन भयणो जर खंय दोग वा तेग सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा तांचे मदगात
आम्ही देवा मुखार येता असताना आम्ही सांगात येवंक आसा जर आज आमी हांगासर सामुहीक रितीन आमी मागणी करता असताना खंडीत जावन देवाचो अणभव हांगासर मेळटा देवाचे आशिर्वाद आमचेर मेळटा आनी ते आमी खंडीत जावन आयच्या दिसा ह्या आराधनाच्या वेळार आमी हांगासर तें भोगतले हांव जर खंय दोग वा तेग सांगात मेळटात थंयसर हांव आसा देवाचें उतर तें आमी सांगाता मागूंक आसा जें कुटुंब सांगाता मागता थंयसर देव आसा देवाचें आशिर्वाद थंयसर मेळटा देखूनच आमी सांगाता मागोंक आसा आज कितें जालां कुटुंबांत आज बायल घोवाक सांगता तूं तुजें मागणें कर आनी तूं न्ही दे घोव बायलेक सांगता तूं तुजें मागणें कर आनी तूं न्ही दे आज असलें सन्निवेश आज कुटुंबांत जाला भुरग्यांक आज घरा मागण्याक येवंक तांकां थंयसर वेळ ना आज आमी उरल्या संगतीनी आमी आज मेथेर जाल्या मोगाळ भावन भयणीनो आज आमकां सैतान तेंच नाडोन सू आसा आज सबार बुडी आमच्या जिवितांत आमी जियेत आसतना आमची सबार बोगणां कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें ह्या विशयांतच आमी चिंतून आसा हाच्या पयलें एक पटी ह्या विशयांत हांवें नियाळ दिल्लो जावन आसा आज आमकां सुमेस्तां सैतान नाडोनूच आसा पयल्या सुवातेर तो नाडटा आसतना आमकां कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ती नाडण्यो त्यो आमकां हाडटा कितें खावचें कितें जेवचें कितें गम्मत करचें त्याच विशयांत आज आमी आमच्या जिवितांत सैतान नाडोनूच आसा आज कितले जण आज बैला संगतीनी मेथेर जावन वेळ पाशार करतात पाड करतात आज कितले आमच्या मुखार आसलेले व्यक्ती युवक युवती आज जिम्माक वचून थंयसर कितको वेळ थंयसर पाशार करनासात पूण मागण्याक वेळ आसा गी देवाक वेळ आसा गी मिसाक वेळ आसा गी आज आमकांच आमी विचारच जाय देवा तावणू आमी पयस वचोंक ना टायम दिल्ल्या देवाक जर आमी टायम दिना जाल्यार खंडीत जावन तुजें आनी म्हजें जिवीत आशिर्वादान तें भरचें ना तुजें आनी म्हजें जिवीत कुरपेदेनी आनी तें भरचें ना देखूनच त्या देवाचो उगडास आमी सदांच आमच्या जिवितांत आमी सदांच दवरया देवाक आमी आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवया आनी स्वार्थान ताचे मुखार वेचें न्हय आमचो स्वार्थ दवरून ताचे मुखार वेचें नाका भगार नितळ काळजान आमी ताचे मुखार या दुसरें आमी हेरांनी पळयजे म्हणून आमी मागता हेरांनी पळयजे म्हणच्या खातीर आमी मागता माथेवाची शुभवार्ता 6 अध्याय 5 वळ आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 5 तुम्ही मागतना कापट्या सारकी जाय नाकात आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोणशांनी उबे रावून मागूंक तांकां चड खुशी खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला भाव भयणीनो आमी मागता आसतना कपट ह्या बरी मागचें नाका हेरांनी पळयजे म्हणून मागचें नाका हेरांनी म्हाका सांत करीजे म्हणून मागचें नाका बगार आमी मागया म्हजो आनी ताचो संबंद घट करच्या खातीर आज सबाजन आसा मोगाळ भावन भयणीनो आमी हेरांनी पळयजे म्हणून आमी मागणें करता आमच्या भितरल्या भितर आमी कितें जावन आसा एक विकाळ जीवदाळ जावन आसा आमच्या मनांत राग मोसोर काळजांत अहंकार गर्व कुडींत सराब दाखोवंक मात्र हांव एक भक्तिवंत मनीस देवोत मनीस जिवो सांत जेजू म्हणटा कापाट्या बरी तूं जाय नाका तुजें भक्तीपण देवा मुखार हाडटा आसतना तूं कितें जावन आसाय तें ताका तूं दाखोवन दी आनी तिसरें मोगाळ भावन भयणो थोडे फावटी आमी राग मोसोर मोतीन दवरून आमी मागता बोगसोंक तयार नासलेलें काळीस सबार फावटी आमचें जावन आसता आमी मागण्याक येता पूण आमचे मदेंच राग मोसोर आमचे थंय आसा जेजू क्रिस्त म्हणटा शुभवार्तेंत जर तूं तुजी काणीक अर्पूंक तूं देवाळाक वेता आसतना तुजी काणीक अर्पूंच्या पयलें जर तुज्या भावाक तुज्या विशयान कितेंय आसा जाल्यार पयलें वच तुजी काणीक थंयसर सोड त्या तुज्या भावा लागचें बॉक्सांनी माग तुका न्हय बगार तुज्या भावाक तुजे विशयान कितेंय आसा जाल्यार आमी तें जाणा जाय जे म्हज्या भावाक म्हज्या विशयान कितेंय राग आसा गे त्या म्हज्या भावाक वा भयणीक म्हज्या विशयान कितेंय मोसोर आसा गे म्हाका राग आसा जावं पुरो म्हाका मोसोर आसा जावं पुरो ताच्या की चड हांवें घमंड दिसय तो कितें म्हज्या विशयांत चिंता आमी केदींच राग मोसो दवरून जेजू मुखार नाटक करूंक जायना मोगाळ भावान आनी भयणीनो देखूनच मुखार सरूनच जेजू म्हणटा रागान दुस्मानकायेन तूं तुजी बली बेटोवंक तूं मुखार वचनाका सबाजन आमी आसा वर्सभर आमच्या भावा भयणी कडेन उलय नासतना संबंद दवरिनासतना त्या देवा मुखार आमी येवन आसा तर म्हज्या लागीं कितें प्रयत्न करूंक आसा तें हांवें प्रयत्न आमी केल्यार मात्र
म्हज्या मागण्याक खंडीत जावन देव बोळ दितलो सकत दितलो देखूनच जुवांवचें पयलें पत्र 3रो अध्याय 15वी ओळ म्हणटा आपल्या भावाचो द्वेष करता तो हर एकलो कुणीगारच सई आपल्या भावाचो द्वेश करता तो कुणीगारच सई हांव द्वेश केल्लो भाव एक कुणीगार जावन आसा कित्याक द्वेश जावन आसा सैतानाचो नवो वेस द्वेश जावन आसा सैतानाचो नवो वेस आनी हो वेस बांगरून हांव त्या देवा मुखार येत जाल्यार हांव सैतानाक घेवन हांव त्या देवा मुखार येता आसतना खंडीत जावन म्हज्या मागण्याक देव कान दीत गी आनी मुखारसून जुवांवचें पयलें पत्र 2रो अध्याय 9वी ओळ म्हणटा जो कोण आपण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनिकी काळोखांतच आसा पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता वय भाव भयणीनो जर हांव म्हज्या भावाक भयणीक द्वेशिता जाल्यार हांव आजून पर्यंत काळोखांतच आसा हांव सैतानाच्या पासल्यांतच आसा सैताना वटूनचो आसा जर हांव आनी तूं देवाचो मोग करता जाल्यार म्हज्या भाव भयणीचो मोग करता जाल्यार हांव उजवाडांत चलतां देवाच्या बळान हांव चलतां देवाच्या कृपेन हांव भरतां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी हांव भरतां देखूनच मागणें आमी करता आसतना हें सर्व आमी आमच्या उगडासाक हाडीत जायी आनी थोडी आमचे मदें आसात मोगाळ भावन भयणीनो थोडे फावटी आमी भियान आमी मागता आमचें तें भें आसा त्या खातीर आमी मागता जून जुलय ऑगस्ट म्हयनो आयलो म्हणटा आसतना आमी जाणा आसा गडगडो झगड्यान आयलें म्हणटा आसतना घरा भितर आसलेल्यो कोयत्यो पुरा भायर जाल्याच्या आंगणांत आनी उपरांत गडगडो रावलो झगड्यान रावल्यो कोयत्यो भितर आयल्यो मागणें बंद जालें आमी भियान मागता कितें म्हण जाता कोणना वायट घडटा कोणना म्हणून आमी त्या भियान मागता देवा मुखार येता आसतना भें भिरात नाका मोगाळ भावन भयणो देव जावन आसा तुजो आनी म्हजो बापूय आमच्या मागण्याक कान दिवचो तो आत्मीक बापूय तो जावन आसा आमा सुमेस्तांक आयकोनचो तो बापूय जावन आसा देखून त्या देवा मुखार आमी वेता आसतना आमी थिंबयेर पडूंक आसा आमचें मागणें ताका अर्पूंक आसा भक्तीपणान आमी मागोंक आसा आनी अशें आमी मागणें केल्यार खंडीत जावन आमच्या मागण्याक बोळ दिता तर आमी कशें मागत जाय पवित्र पुस्तकांत सबार दाखले आसा मोगाळ भावने भयणो कोरडो बार्तिमेवसाक आमी जाणा आसा कोरडो बार्तिमेवसाक दोळ्यांक दीस नासलेले तो जेजू तेणे पाशाळ जाता म्हणून ताच्या कानाक पडलेंच तो बोबाट मारता जेजू दाविदाच्या पुता मुचेर बिरमत पाव एकच लायन मागणें ताचें जेजू दाविदाच्या पुता मुचेर बिरमत पाव ताचें मागणें देव आयकता आनी ताच्या मागण्याक तो कान दिता वय मोगाळ भावन भयणीनो आमी जाणा आसा 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाच्या पिड्यान वळवळची ती स्त्री जेजूचें दर्शन घेवचे खातीर ती मुखार वेता जेजूचें आंग वस्तुरा पडल्या पुरो हांव बरी जाता म्हणल्यार त्या एका मनोभावान ती वेता जेजूचें दर्शन घेवचे खातीर आनी ती बरी जाता तशेंच मोगाळ भावनेन भयणो आमी जाणा आसा आंद्रूचें जिवीत आंद्रू जेजूचो पाटलाव तो करता जेजू कडेन विचारता जेजू रब्बी तूं खंय रावून आसाय आनी जेजू म्हणटा ये आनी पळय आनी तो गेलो जेजू संगीत जियेलो एक सगळी रात ताणें पाशार केली आनी जेजूचो अनुभव घेवन तो फाटीं आयलो आनी आपल्या भावा पेद्रुकी तो आपोवन व्हरून गेलो कित्याक मागणें आपणाचें जिवीत बदलिलें तर मोगाळ भावनेन भयणो आमी आज हांगासर ह्या घडये पर्यंत हो नियाळ आमी कन्न आसा तर उगडास दवरया आमी मागण्याक हांगासर आयल्या मागणें जावं दी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक बळादीक हातेर मागणें जावं दी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत देवाचें सकत जोडचें तें हातेर मागणें जावं दी तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचें देणें जोडचें तें हातेर त्या खातीर मागण्यांत आमी मुखार सरया भक्तीपणान आमी तें मागणें आमी करया सांगात आमी मागया जावं पुरो तुज्या जिवितांत कश्ट आसा जावं पुरो जावं पुरो तुज्या जिवितांत पिडा आसा जावं पुरो जावं पुरो तुज्या जिवितांत समस्या आसा जावं पुरो चिंती नाका मागण्या मुखांत्र तुजे समस्ये तुजे कश्ट आळू जावनात म्हणून जेजूक खंडीत जाणा आसा जें कितें ह्या म्हज्या भावाक भयणीक जायचें तें खंडीत जावन देव तो दिता आमी जाणा आसा आमच्या भुरग्यांक कितें दिसय तें आमकां बऱ्याकन जाणा आसा जर आमचो भुरगो ल्हान भुरगो कितें कोयती विचारल्यार वा सुरी विचारल्यार आमी खंडीत जावन तें विचारना आनी तें आमी ताका दिना कित्याक सुरी ताका गरज ना कोयती ताका गरज ना तें आमी दिना जर त्या भुरग्यान एप्पल विचारल्यार खंयचे फ्रुट्स विचारल्यार आमी खंडीत जावन दिता
कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा आसा आमच्या भुरग्यांक कितें जाय जाय तें आमी दिता त्याच बरें देव जाणा आसा कितें आमकां जाय जाय तें तो देव भरपूर मापान आमकां दिता बरोवन ओपच्या तितल्यान तो दिता देखूनच ताच्या मुखार आमी कलतेपणान आमी वचत जाय दीनपणान आमी वचत जाय कशें तें तेग राई कलतेपणान आपणाकच खाली करून जेजूक भेटोवचे खातीर ते गेले आनी जेजूचें दर्शन तांकां मेळ्ळें कशें जाकेव सुकागार सभाजनां मोस केल्लो व्यक्ती जेजूक पळया म्हणून ताका एक आशा भोगली आनी जेजूक पळया म्हणून तो गेल्लोच जेजू ताका पळोवच्या पयलेंच ताणें जेजूक पळोवच्या पयलेंच जेजू ताका पळयता आनी आपणाचें जिवीतच तो बदलिता खालतेपणान जेजूक पळोवच्या खातीर तो गेलो तर मोगाळ भावना भयणो आज आमी खालतेपणान गेल्यार जेजू खंडीस तुका आनी म्हाका मेळटा आमच्या मागण्यांत हेरोद राय जेजू मुखार खालतेपणान वचोना हंकारान तो गेलो गर्वान तो गेलो जेजूक लागड काडच्या दिशेन तो जेजूक पळोवंक गेलो जेजू बिलकुल ताच्या जिवितांत मेळ्ळो ना आज हंकारान गर्वान रागान मोसरान द्वेशपणान आज आमी ताका सोदून आयल्या तर जेजू खंडीत म्हाका आनी तुका मेळचो ना आमची कितली मागणी त्या मागण्याक कान दिवचो ना सर मोगान कालतेपणान दयाळयेन आनी आमी आमचें कालतेपण उणेपण पातकी आमी वळखून घेवन देवा मुखार आमी आयल्या तर देव आमच्या मागण्याक कान दितलो मोगाळ भावना भयणो ह्या प्राजीत काळाच्या निमाण्या ह्या दिसांनी आमी आसता आसतना थोडे दीस आसात मागण्यांत आमी करची आज हांगासरी कुमसारां आसात एक बरो एक कुमसार आमी घेवया कुमसार जावया प्राजिताचो सक्रामेंत आमी स्विकार करया आनी उपरांत भक्तीपणान आराधनाचे मागणे आमी हांगासर मुखारसून व्हरया आनी खंडीत जावन ह्या आराधनाच्या मागण्या वेळार देव तुका आनी म्हाका आपडटा तुका आनी म्हाका बरी भलायकी दिता तुज्या आनी म्हज्या मागण्याक बोल दिता तर उबे रावया देवाचें आशिर्वाद ह्या घडये आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी सर्वांचेर ह्या घडये आमी मागया एक घडी बरो दोळे आमचे धांपया दयाळा बापा ह्या रेतीर मंदिराक हांगासर येवन आयच्या दिसा तुज्या उतराचो नियाळ करतल्या ह्या तुज्या भावा भयणींचेर तुजी आशिर्वाद हांगा कुरपे देण्यानी बरो मोगळा जेजू 5,000 की 60 लोक तुजें उतार आयकोंक थंयसर आयलेल्या वेळार तांकां पळयन तूं बिरमो तूं पावलोय तांकां कितें म्हणी करीत तें म्हणून तुजे लागीं आशा भोगली त्याच बरी जेजू म्हज्या राया म्हज्या इश्ता म्हज्या सडवंदरा ह्या म्हज्या भावा भयणींची तूं बिरमो तूं पाव आपले सर्व राठवळी आपले सर्व कश्ट देगेक दवरनो आपल्या कुटुंबाची जबाबदारी ते देगेक दवरनो तुजें उतार आयकोंक तुज्या उतराचो नियाळ करूंक ह्या देव तेंपलाक ती आयल्या आसतना आज हांगासर हजर जाल्ल्या हर एका म्हज्या भावा भयणीक रित्या हातांनी तूं पाटी धाडी नाका तुजी भरपूर आशिर्वाद बेसांवां जोडनो आज ह्या म्हज्या भावा भयणीक तुज्या कुरपे देण्यानी बरो एक घडी बरी आमी दोळे धांपया आमचे हात आमी उक्ते दवरया देवा मुखार आमी शरणागत जावया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा म्हळें एक गीत आमी आतां हांगा इसर गायत आसतना आमचो संपूर्ण भावार्थ आमचो संपूर्ण बरवोत्सव आमचें संपूर्ण धैर्य ताचे मुखार आमी दवरया जेजू शिवाय म्हज्या जिवितांत कोणूच व्यक्ती ना बाबीने थोडे धांपया जेजू शिवाय म्हज्या जिवितांत कोणूच नात जेजू मात्र म्हजें जिवीत बदलूंक शकता जेजू मात्र म्हज्या जिवितांत बदलावण हाडूंक शकता जर त्या जेजूक हांव पातयेता तर आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत असरया आमी पळयतले हांव दोळे आमी धांपया हात आमी उक्ते दवरया आमचे संपूर्ण भावार्थ बरवोत्सव त्या जेजू मुखार आतां आमी घालया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा सर आमी दोळे धांपया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू आमच्या मोगाळी दिसता कश्टाची मोळा ह्या म्हज्या भावा भयणीचे उणेपण तूं पळय नाका आयल्या ह्या म्हज्या भावा भयणीचे अस्कत काय पळय नाका जेजू तुझे उतार ते आयकोन आसात ताची मागणी तूं
दयेन स्वीकार कर जेजू कशे 5000 लोकांच्या की वयर त्या लोकांची तुवें बेर मोद पावली त्याच बरी ह्या म्हज्या भाव भयणीची बेर मोद पाव जेजू ह्या म्हज्या भाव भयणीच्या गडसांत तूं पाव जेजू ह्या म्हज्या भाव भयणीच्या जिवितांत तूं आशीर्वाद घाल जेजू हो दीस तांच्या जिवितांत आशीर्वादाचो दीस जावं दी जेजू शिवर हांगसर वाळोवन दी जेजू ह्या करेस्माची ही रेतीर हांगसर आमी करता आसतना जेजू समया आमचेर तुजे आशीर्वाद घाल आमकां तूं पाव आमच्या गडसांत तूं पाव कश्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातिता जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू Ergan tuka sumia Jesus. होगळाप तुका सुमिया जेजू Tuka sumia Jesus. महिमा तुका सुमिया जेजू Mahima tuka sumia Jesus. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah.